आजच्या खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे। पळयात खबरो विस्तारान। गोंयच्या सरकाराक आयकपाक येना देखून मोल्याच्या अभयारण्याचो विशय आतां आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार व्हरपाची गरज निर्माण जाल्या। गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगला। ते नदरेन गोवा फॉरवर्ड पार्टीन पॅरिसचे डायरेक्टरेट युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर आणि स्वित्झर्लंडचे डायरेक्टरेट IUCN वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम हांकां निवेदन भेटोवपाचें थारायलां। गोवा फॉरवर्डाचो सुप्रिमो विजय सरदेसाय म्हणटा, गोंय सरकार भेड्डे जाला। गोंयकारांचो आवाज सरकाराच्या कानार पडना। देखून गोंयचे युनेस्को प्रोटेक्टेड बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट सांबाळपा खातीर संवसारीक पावंड्यावयल्या संघटनांनी हस्तक्षेप करपाची गरज आसा। सरकाराच्या कामात हस्तक्षेप केलो ना जाल्यार वेस्टर्न घाट बेगीनाच कोल कॉरिडॉर जावन रावतले असो भंय तेणें उक्तायला। आयकात विजयाक। ताजे मागीर जे कोण ह्या लिनियर प्रोजेक्टाचे विरुद्ध झगडटात तांणी आपलो आवाज काही बंद करूंक ना आनी ते तांचे रुलींग पार्टीच्या आमदारांक तांचे मेरेन गेल्ले आसात आनी हे आमदार आनी सरकार तांकां नंबरांनी मेजूंक लागला। दोज 17 people had come अशें ते 17 people न्ही ते आनी सरकारान हावजान आपल्याक मेजॉरिटी मेळ्ळी म्हणून हे लिनियर प्रोजेक्ट्स घेवपाक फुडें व्हरपाक आनी गोंयचे ट्रान्सपोर्ट कोल ट्रान्सपोर्टेशन कॉरिडॉर करपाक ताका परवानगी मेळ्ळी लोकां कडच्यान अशें चुकीचो समज घेवचो न्ही। हाचे खातीर पयलीं म्हणल्यार हे जे रेजोल्युशन मूव केलें हे रेजोल्युशन मूव करतना आमी म्हणिल्ले जे 3 प्रोजेक्ट्स येतात हे एक युनेस्को प्रोटेक्टेड वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर आनी जगांतले 8th हॉटेस्ट बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट हातूंत येतात म्हणल्यार भगवान महावीर सँक्च्युरी आनी मोले नॅशनल पार्क। वो ही सँक्च्युरी आनी पार्क जी अलॉंग विथ म्हादय वायल्ड लायफ सँक्च्युरी, नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँक्च्युरी, खोतिगांव वायल्ड लायफ सँक्च्युरी आनी काली म्हणल्यार आमची दांडेली टायगर रिझर्व forms the biggest undisturbed patch of Western Ghats covering 2,200 square kilometers. This is considered the biggest tiger habitat and single contiguous patch of forest, biggest single contiguous patch of forest in India. आता टायगर म्हणतो आमचो देशाचो नॅशनल एनिमल आनी तो जर राखतले जाल्यार हे प्रोजेक्ट येवंक जायना। हे प्रोजेक्ट्स endangered species म्हणून ज्यो आसात such as leopard, bison, pangolin, wild dog, sloth bears, hyenas, slender loris हांकां थ्रेटन करता। हो प्रोजेक्ट 2 critical vegetation type हांकां थ्रेटन करता and it has the highest density of evergreen forest anywhere in India. Is comparable to the rain forest in the Palanan in Philippines. ह्या इतल्यान तुमकां सांगता बॅकग्राऊंड की बायोडायवर्सिटी म्हणून जो विशय आसा मोलेचो हाका खंयच्याय इंडियन रानाचे परस बायोडायवर्सिटी मोल्यान चड दिश्टी पडटा। This region accounts for 15 to 20% of the butterfly diversity of the country. Has 133 species recorded. 18 species are given special status along with Wildlife Protection Act 1972. Accounts for prime nesting sites of rare birds, great Indian hornbill, and also home to the Indian porcupine, nocturnal animal like the porcupine. In terms of the mammalian diversity, 16 species endemic to this region, 13 are threatened and listed in the IUCN Red List. IUCN means International Union of Conservation of Nature, which is part of the UN General Assembly. Similarly, annual diversity shows 13% overall annual diversity in the Western Ghats. 5 new species have been discovered there. 3 endangered species are found there. The region is rich in dragonfly, damselflies, and freshwater fish, flora and fauna. आता अशें दिसता की 70,000 झाडां in
BBC, फायनान्शियल टायम्स आणि हो इशू घेतिल्लो आसा. आतां आयचे दिसा ट्रान्सपोर्टेशन जें चलता तातूंत पोल्युशन जाता, लोकांक रेस्पिरेटरी इश्यूज जाल्ले आसा, भास्कोन आनी मोल्याय हे जावपाचें आहा. हे कोविडाच्या टायमार आमकां दिश्टी पडटा. हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हांव हो एक सारांशाचेर पावता की इंटरनॅशनल लेवलाचेर हो इशू व्हरपाची गरज आहा. कित्याक आमचो सरकार जो गोंयांत आहा इज टोन डेफ to the issue that is being taken up by the youth, especially the youth, who have united to rally their voice against these three infrastructure projects. हाचे खातीर हांव एक letter Director of the World Heritage Center, Mechthild Rossler, Parisak, ताका एक letter आता हे बरयता. आणि एक पीटर शेडी म्हणतो, Director of the IUCN World Heritage Program. IUCN is the International Union of Conservation of Nature. This is based in Switzerland. I want to escalate this issue to the international forum. आज आमकां दिसता की शेतकऱ्याचे इशू अमेरिकन रॉक सिंगर रिहानान घेतकर देश कसो दाखवलो तो पळय. सो हांगा जेन्ना तुमी सामके न्हिदून रावतात, तुम्ही भेटे जातात, लोकांचे बोळ करून बसून, जे लोक तुमच्या घरा येतात तांकां तुम्ही मेजतात 17 जाण आयिल्ले, हाजो अर्थ की 17 जाण हे प्रोजेक्ट ओपोज करता. अशें जेन्ना तुमी लोकांचे मदीं भ्रम तयार करपाक सोदतात तेन्ना म्हाका दिसता दीस इशू हॅज टू बी टेकन एट द इंटरनॅशनल लेवल, फॉर वीच आय एम रायटिंग दीस एज द फर्स्ट लेटर. I will see what reaction I get from this. In the past, when Old Goa was threatened, which was also a World UNESCO Heritage Center, I have written to similar authorities, not the same people, but I have written to similar authorities. I got a reaction from them, which to some extent could have contributed to Goa government taking one step backwards during the feast of the Koitso Sahib. Yet for us the struggle is not over. This issue is not dead. This issue does not go with one resolution in the house. This issue can also be taken to the people's court. But till that time a fait accompli is not to be created. As you can see in Chandar. खंय बसून बेगीन काम करून ते जाल्ल्यान जमा हे क्रिएट करपाक जे सरकार सोदता हाजेर इंटरनॅशनल कंडेमनेशन जावपाची गरज आहा. आता तुमकां हांव हें सांगूंक सोदता की हाजे पयलीं अशें जाल्लें आसा की सेरेंगेटी म्हणटलें, विच इज मसाय मारा, तांजानियाक सेरेंगेटी म्हणटलें व्हडलें मायग्रेशन जाता, सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलें. हांगा सरकार एक रस्तो करूंक सोदतालो थंयच्या लोकांक तांचे कॅपिटला कडेन कनेक्ट करपाक. ते टायमार एक इशू जालो आनी आफ्रिकन नेटवर्क फॉर एनिमल वेलफेअर हो एक इंटरनॅशनल ग्रुप जालो ज्यांनी लेटर पिटिशनां केली आनी तांजानियाचे विरोध एक लीगल स्ट्रगल सुरवात केली, which ended up in that road being stopped. So understand that it is not Cabral or Pramod Sawant who can just, because they are ministers, get these projects. These have got international ramifications because India is a signatory to multilateral environmental treaties. आमचे देशान आनी आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टरान इंटरनॅशनल फोरमाचेर multilateral treaties signed केल्ल्यो आहा. So India is bound by that. बीजेपीचो सरकार गोंयांत आसा आनी सेंटराक आसा पूण तांच्यान जाय तें करूंक जाता अशें न्ही तें. The wealth which is of the what you call the nature belongs to the world. It does not belong to the country alone. The country cannot decide just that I will kill all the elephants in this. अशें जावंक शकना. जग आहा and people are there to. That is why there is United Nations. That is why there is UNESCO. That is why there is this International Union of Conservation of Nature. So I will write as an elected representative
दार खडखडावपाक जाय ते खडखडावपाक आमी तयार आहा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. तरातरांची सुकणी सवणी आनी रानवटी जनावरांचो राबितो आसलेल्या सैमान गिरेस्त केल्ल्या मोले रान वाठाराचेर सरकारी प्रकल्पांक लागून हावळ येवपाची आसा. जाल्यार दुसरे वटेन सरकाराचेंच रान खातें बर्ड फेस्टिवलाच्या निमतान मोल्या पर्यावरणाचेर जागृताय लेगीत घडोवन हाडटा. पळयात हो जागर. मोल्या चवथो बर्ड फेस्टिवल ऑफ गोवा जावपाचो आसा. त्या निमतान मोल्या पथनाट्य सादर करून रानजिवांचे बाबतींत जनजागृताय घडोवन हाडली. 5 ते 7 फेब्रुवारी मजगती हो बर्ड फेस्टिवल चलतलो. दक्षिण गोंयचो असिस्टंट फॉरेस्ट कन्झर्वेटर अनिकेत नायक देसायन तेचेर उजवाड घातला. पळयात. करपाक ठरयलें. फर्स्ट आमी फ्लॅग ऑफ केलें कॅपिसान, हो आमचो सेकंड पॉयंट. मागीर आमी मेन बस स्टँडार वतले कदंबा, मागीर आमी फोंडी बस स्टँडार वतले, मागीर धारबांदोडा वतले आनी आमचो लास्ट व्हेन्यू आसतलो मोल्या. थंय आमचें फाल्यांचा बर्ड फेस्टिवल जातलें 3 दिसां खातीर 5, 6, 7. लोकांक आतां तुमकां खबरच आसा की गोंय म्हटल्यार फेमस फॉर बीच टुरिजम. सो गोंयांत आमकां 400 अदीक स्पिशीज मेळटा. 477 स्पिशीज मेळटा. सो लोकांक खबर ना. सो आमी गोंयांत हे बर्ड फेस्टिवल अवेरनेस करून लोकां मदीं बर्डिंगाचो टुरिजम, बर्ड टुरिजम आमी दुसऱ्या लोकां कडेन इंटरलँड टुरिजम हाडपाक ती आमची मेन अवेरनेस आसा. बिसायड्स दॅट बर्ड्साचो कन्जर्वेशन जातलो आनी आमचो वायल्ड लायफाचो कन्जर्वेशन जातलो आनी फॉरेस्टाचो कन्जर्वेशन तो आमचो म्हाजें नांव अनिकेत नायक गांवकर, DCF मॉनिटरींग एंड एनवायरमेंट. सर तुमचे कितलेशे जागे आसात जे बर्ड हे जाल्ले ते तुमी आयडेंटिफाय करून सरकारा कडेन धाडटात बी ते कितें? आमचो इम्पॉर्टंट बर्ड एरियाज म्हण आसा ते चडशे आमचे वायल्ड लायफ सेंच्युरीज आनी नॅशनल पार्कांक आसा. बिसायड्स दॅट आमचो करंबोलीम लेक आसा, मायना कुर्तोरीम लेक आसा, तातूंत इम्पॉर्टंट बर्ड एरिया म्हणून आसा. आनी ह्या फावटी आमी 5 ते 7 ह्या दोनी करंबोलीम लेक इन नॉर्थ गोवा, मायना कुर्तोरीम लेक इन साऊथ गोवा ह्या दोनी स्पॉटारय आमी लोकां खातीर बर्ड वॉक किंवा बर्ड ट्रेल, बर्ड वॉचिंग कशें करपाचें हेजे खातीर आमी स्टाफ दवरिल्लो आसा. सो म्हाजी लोकांक विनंती आसा की ह्या संदीचो पुरेपूर फायदो घेवचो. जे कोण बर्ड फेस्टिवलाक पावना तेमी ह्या 2 लेकांत तरी वचून आमचे सॅटेलायट व्हेन्यूज आसा थंय वचून बर्ड फेस्टिवल म्हटल्यार कितें, बर्डींग कशें करप हे बेसिक्स शिकून घेवचे. सगळी म्हजी पळता एकामेकाच्या आदारान रावतात म्हज्या खुशी. अरे आमचा देश प्रधान देश, शेत करप हे आमचे कर्म, सैम राखप हो आमचा धर्म. हीच निसर्ग देवतेची खरी आराधना संत तुकाराम सांगून गेला. Puro
गोवा 365 खातीर मोलेच्यान संदीप तुयेंकार. आपूण लोकां बरोबर आसा. खंयचेच परिस्थितीत हळदोणे मतदारसंघात कोल जेटी येवपाक दिवचो ना. हळदोणेचो आमदार ग्लेन टिकलोन हळदोणकारांक उतर दिला. सुमार 1,88,00,000 खर्च करून हळदोणे मतदारसंघात रस्तो रुंदीकरण आनी राखणे वणत बांदपाचें काम चल्लां. त्या वेळार ताणें हें उतर दिलें. हळदोणे मतदारसंघात PWDचे वतीन उदरगतीची कामां चालू केल्यात. तार ते मैडे मेरेनच्या रस्त्याचे रुंदीकरण तशेंच वाठारांतल्या राखणे वणटीच्या बांदकामांकय सुरवात जाल्या. कामाचो बुनयादी फातर बसोवपाचे सुवाळ्याक ग्लेन टिकलो बरोबर ZP मेंबर मनीषा नायक, दिक्षा कांदोळकार, सरपंच रणजीत उसगांवकार आनी हेर मानेस्त हजर आसले. ह्या वेळार टिकलोन उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो. आयकात ताका. सांगले त्या प्रमाणे एकदम महत्वाचें काम, व्हेरी इम्पॉर्टंट हें काम आसलें कित्याक रोड एकदम बिजी आसा, चड बिजी आसा. एंड अंडर GPS म्हणून दोनूय सायडीन गाडयो सारके आसार पासार आमचे मतदारसंघ क्रॉस करून थ्रू ब्रिजीस ऑफ खोर्जे ब्रीज एज वेल एज कालवी ब्रीज आमचो रोड इतलो बिजी उरता. त्या खातीर एक सोपण आसलें आमचे बस्तोरच्या लोकांचे, मोड्याचे आनी मतदारसंघाचे हें बरें हांगा एक रावंड अबाउट जावचें. पूण आमी हें काम घेतलेलें आसा इज वायडनींग ऑफ दॅट रोड फ्रॉम तारीकोडे दीस जंक्शन रायट अप टू मोयरा ब्रिजा पयली. एंड दील बी वायडनींग एंड दील बी रिटर्निंग वॉल एंड ऑटोमॅटीक रोडूय वायड जातलो. एंड इन दीस ह्या कामान आमी काम घेतलें हांगा एक रावंड अबाउट घेता आमी. दील बी अ रावंड अबाउट ओवर हियर विथ अ प्रॉपर सेफ एंड विल बी व्हेरी सेफ फॉर द commuters कोण आसार पासार येतात पळय ती लायट येतली. आय ऑलरेडी पुट माय फायल टू द बिल्डिंग इलेक्ट्रिकल सेक्शन. देल बी लायट्स एंड दीस वील बी वेल डेकोरेटेड विथ लायट्स अबाउट 100 meters हांगासून ह्या रोडाक त्या रोडाक एंड त्या वटेन. सो ऑल दीस वील बी डन एंड एक्चुअली in fact I must thank, of course the estimate of all this almost 1.88 lakhs is the estimate of this work. And त्या खातीर I must first and foremost thank my honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant for giving them financial approval. Only passenger, yes, funded by the Sagarmala. 50% they fund, 50% we are funding, but still that file has been kept in abeyance. But no coal jetty is going to come in, man, I will never allow it. For a coal jetty to come, first and foremost the river should be notified, which is not. The barge is 80 meters, my jetty is just 17-18 meters. We need about 20,000 square meters behind. They am got now. आणि तो प्रपोजल घातलो तेन्ना 1st January कित्याक आमचे अत्यंत सदीच्या ब्रिजाक काम चलता तेन्ना ते घातलेलें. कित्याक लोकां म्हजे अप्रोच जावन सांगलें सर आमकां खूब त्रास जाता, आमकां ट्रॅव्हलिंग करपाक दर्लो खावचो पडटा, एक्सिडेंट जावंक शकता, आमकां कामाक लेट पावता म्हणून ती फायल घातलेली. सो ताजेर अननेसरी हांव फकत 40 मारतात, जित्यो 40 मारतात. फक्त आमचे ऑपोजिशन मेल्ले म्हणजे जिते करूंक शकता ते, बाकीचे सगळे करता प्रयत्न ते. एंड दे वील नेवर सक्सेड बिकॉज ZP इलेक्शन हॅज शोन व्हेरी क्लियरली आमचे उत्तर गोंयान दक्षिण गोंयान रिजल्ट पडले आसा आनी लोकांक सगळी खबर आसा BJP इज द पार्टी ऑफ द कॉमन पीपल. इवन इन Atoshem already work order is in and another 2 more files, one in Basora and another village of mine. Already transformer ते बी म्हाका 100 kVचे ते जाल्ले आसा. इवन बंदारा आनी खुबशा बंदारान घेतलेले आसा, ऑलरेडी काम चालू आसा. आनी तोरी आनी मेन बांदार like मोयरा band and 4 bands also same as given me already is approval and the file is moving. So a lot of jobs are there in all sections. Even agriculture, I'm trying to encourage agriculture as much as possible. I'll be having a meeting with all my farmers. सगळ्या शेतकऱ्यांक घेवन आमी एक मिटींग करता कित्याक आयज आमची खूब सबसिडी मेळटा फॉर ऑल ओवर गोवा. आनी सोयपूर्ण आमचे सीएमान ते मिशन फुडें व्हेल्लें आसा. सो आमकां एनकरेज करता ह्या पण खुबशे पेंडेमिकान खुबशे आमचे फार्मर शेतां केल्लीं आसा आनी त्या खातीर तांच्यांनी ते लाभ घेवचे आनी जाता तितले तांच्यांनी आमची शेतां उमपाची आनी फुडें दुसरें पीक बी लावपाचें. आनी तशेंच हांव सगळे युथांक सांगता मातशें सगळे आमी जॉब करतात. जॉब सगळ्यांक जॉब घेवंक शकता. सीएमान सांगलें आसा बट तेन्ना जॉब गिवन पूण सगळें म्हणल्यार जॉब कोणाचें नशीब. सगळे जॉब घेवंक ना. इनफॅक्ट जॉब डोंट गेट इज पॉझिटिव्ह वायब, यू गेट इज नेगेटीव्ह वायब. पूण तरी आसतना आमच्या भुरग्यांक सांगला आमचे भुरगे बरे आसात. आमचे यूथ इज व्हेरी पावरफूल हियर. आय हॅव टोल्ड द यूथ की तुमी मातशें ऑन युअर ओन कितें बिझनेस करा. EDC is fully supporting you all. You get a lot of schemes are there except tobacco and alcohol. Otherwise सगळ्यांनी facilities आसा. सगळे business करतले and they can be their own entrepreneurship where even the rate of interest I think is just 6% for men. आमच्या दादल्यांनी बायल मनशांक it's almost they get 50% write off आणि तांकां फक्त इंटरेस्ट ऑफ 4%. सो आमच्या बायल मनशांक फुडें सरचें आनी जाता तितलें आमी आमचे बिझी जावपाक आयज काल फ्युचर
भायर ना. Yeah, definitely. It will be for all the constituencies. Our Honorable CM, Dr. Premeshan will ensure that all the constituencies will be taken care of. And definitely I will make sure that whatever maximum work I can do, I'll definitely come and get all. And I have all the support of Honorable Chief Minister and all the ministers in the cabinet. I have no issues. Even the analysts, whatever, I have been getting my job done. And all of us can see it, what is happening. Only my thing, one thing is always said that we should, today we said that Aldon is the most beautiful village in the world. We are proud of it. It's come on that tour 2021 because we have lovely people in the constituency, so that's why it's the most beautiful village in the world. Because we maintain, we ensure that our hills, our fields are there. A beautiful constituency. गोवा 365 खातीर हादोळच्यान संदीप कामोलकार. अंदू कार्निवल दोनच कडेन जातलो, पणजे आनी मडगांवां. तोवूय सगळे SOP सांबाळून पूण उमेदीन लोकांक अंदूचो कार्निवलय एन्जॉय करपाक मेळटलो, पणजेचो महापौर उदय मडकयकारान सांगला. बुधवारा पणजेची कार्निवाल समिती वेचली. पणजेचो महापौर उदय मडकयकार अध्यक्षपदार जाल्यार उपाध्यक्षपदार उपमहापौर वसंत आगशीकाराची निवड जाल्या. बाकीचे वांगडी वेचल्यात. अंदू पुरायपणान सरकारी पयशांनी हो कार्निवल जातलो. पळयात महापौर कितें सांगता तो. आज आम्ही कार्नावाल कमिटी फॉर्म केला एज अ मेयर माझ्या अंडर. हांव उदय मडकयकार म्हजो चेअरमॅन, मागीर वसंत आगशीकार आमचो डेप्युटी मेयर आतां वायस चेअरमॅन, फ्रांसिस्को मार्टीन ताका फांकीत म्हणटा आमी तो प्रेसिडेंट, टॉनी डायस वायस प्रेसिडेंट, जोकीम टेलीस वायस प्रेसिडेंट, फ्रांसिस्को नोरोना ट्रेजरर, बोंडो फर्नांडीस एडवायझर, मेसियस तावारीस एडवायझर, थॉमस माशादो एडवायझर, एरोन टेलीस एडवायझर, वेलेंटी सुआरीस एडवायझर आणि तिमोथियो फर्नांडीस स्पेशल इन्वायटी. ही अशी 12 जाणांची आमी कमिटी काडलेली आसा. ही मातशी कमिटी हागेपेक्षा शॉर्ट आसा आणि जे काम आमचें आसा कार्नावाल जे परेडीक आणि जो आमी सांबाळ स्क्वेरान 40 दिसाचो प्रोग्राम करता, ही कमिटी सगळी फूल आमी मेळून आमी डिसायड करतले. काल आमी अनऑफिशियल मेळ्ळ्या प्रोग्राम चेकआउट करपाक. एक फाल्यां नाल्यार परवा ऑफिशियली आमी प्रोग्राम सगळो चेकआउट करतले. आणि वर्सान वर्स जो कार्नावाल जाता तसो बरो उमेदीन ह्या खेपेक जातलो. जरी कोविडाचो संकट आसा तरी लोकांक आमी SOP पाळून एक लोकूय आतां जाणा, जबाबदारी जाणा, सगळ्यांक कोणाक सांगपाची गरज ना. प्रत्येक जाण आतां आपली जबाबदारी ओळखून आमी वागता. त्या प्रमाणे ह्या कार्नावालाक एन्जॉय करता आसतना ते आपले हे करून जबाबदारी ओळखूनच वावरतले. आणि हो बरो कार्नावाल जो पणजेन आनी मडगांव जावपाचो आसा दोनूच कडेन फ्लोट परेड हो बरो लोकांनी एन्जॉय करचो. ह्या खातीर आमी प्रत्येक जाण आमी कमिटी सारकी आमी हे खातीर वावरतले. आमी तुका दिसता की दोनूच कडेन आहा करून क्रावड चड जातलो पळय. पणजे तर मेन एट्रॅक्शन आसतात. पणजेन सगळे ट्युरिस्टूय येता. ह्या खातीर फॉरेन ट्युरिस्ट ना, म्हणजे आमचे लोकल इंडियन भायले आमचे गोंया भायले ट्युरिस्ट आहात. तुम्ही पळयला हरशींच आतां ट्युरिस्टाचो हे भरपूर लोक येता. तेन्ना तांकांय हे एक एन्जॉयमेंटाक एक रिजन मेळटलें कार्नावालाक. आनी जे पणजेचे लोकांक हे आतां गेल्या मार्चान सावन आमी आसा जवळ जवळ फुडल्या म्हयन्यान 1 वर्स जातलें. लोकांक कांयच एंटरटेनमेंट नासलें. पणजेन अशे लोक घरान रावन जा आनी सगळें जाल्लें. एक कार्नावालाच्या ह्या निमतान लोकांक एक एन्जॉय करूंक मेळटलें. जो सांबाळ स्क्वेरान जो आमचो 40 दिसाचो प्रोग्राम आसता, म्युजीक जावं जेवण, जे लोकांक आमचे गोंयचें जेवण सगळें जे एंटरटेनमेंट आसा ते लोकांक एन्जॉय करूंक मेळटलें. आनी तेजो लोक आपली आपली काळजी घेवन SOP पाळून ही आपण लोकांनी एन्जॉय करतले अशें म्हाका दिसता. आनी फंड्स कितें गव्हर्मेंटाचे? फंड्स गव्हर्मेंटान आमकां जो एवरी इयर दिता तितकोच दिता म्हणून सांगला. आमी आनीक गेल्या वर्सा मागलोलो एक्स्ट्रा. ह्या खेपेक आमी एक्स्ट्रा मागपाचो आसा. कित्याक आमकां प्रायवेट पार्टी कडल्यान ह्या खेपेक व्हडलें आमकां मेळचें ना आनी आमी मागूंक शकचे ना. कित्याक तेंचो बिजनेस जो पळयत जाल्यार ह्या पॅन्डेमीक हेच्या टायमार कोरोना टायमार आमी तांकां फोर्स करूंक शकना. आमकां वेल विशर खूब आसले, दिताले आमकां बारीक बारीक अशें करून पयशे आमकां जमताले. पूण आमकां ह्या खेपेक आमी मागूंक सोदना आनी तेंचो बिजनेस फायनान्शियल हें पळयत जाल्यार आमी टोटली ह्या खेपेक गव्हर्मेंटाच्या फंड्साचेर डिपेंड आसा. आनी अशें ठरलां की जे गव्हर्मेंट फंड्स मेळटले तितूनच आमी हो कार्नावाल सेलिब्रेट करपाक येतला. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिग्स. आनी आयचें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.